भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन करवे निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींच्या राणी उल्हास पाव हालेलुया कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया कित्याक सोमी खरोच जिवान जाला हालेलुया प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोष तुवें दया केली ताच्या माया औंकार मरी फात सासण्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरी फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि महिमा सदा बाप्पा सर्वदा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा देवा गल्या गल्या आमच्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जावन तुझ्या नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडो दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. मोगाचनो व सोमार एक आशिर्वाद असो दीस जावन आसा. जेजूच्या नांवान हो दीस आमी आराम करया. उतार म्हणटा इजाया प्रवाद पुस्तकांत 40:30 उतार म्हणटा पूण सर्वेस्पराचे विश्वास दवरलेल्यांक नव्यान बळ मेळटले. कोण सर्वेस्पराचे विश्वास दवरता ताका नव्यान बळ मेळटा. आज देवाच्या उतराचेर ह्या सकाळच्या वेळा विश्वास दवरया. प्रत्येक त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमच्या सडवंदाराचेर विश्वास दवरया. तो तुका राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो. अवघडाचे अनाहुताच्या वेळारी तुझ्या पक्षाक रावून तुका तो सांबाळून व्हरतलो. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया आणि प्रत्येक तरान त्या सर्गेच्या बाप्पा जेजू क्रिस्तच्या नांवान अर्घ्य दिर म्हणया. बाप्पा तूं विश्वासी आणि दयाळ. ह्या सकाळच्या वेळा तुका अर्घ्य दिता आसतना तुका वाकणटा आसतना तुका दिनवासता आसतना बाप्पा आमच्या जिवितान केल्या सर बरेपणा खातीर एक एक घडी आमचे मागणे आयकून आमच्या गरजेक पावून आमच्या ताळ्याक आमच्या उल्याक कान दिवन आमकां बुजोवच्या देवा तुका काळजांतून अर्घ्य दिता. कित्याक तूं तुज्या भुरग्यांचे नदर लावन आसाय. तुज्या भुरग्यांक तूं चलोवन व्हरताय. तुज्या भुरग्यांक तूं सांडसो नाय सोडसो नाय म्हणून तुवें बसयले. त्या तुज्या अति उत्तम मोगा खातीर आनी देण्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार आमी काळजांतून अर्घ्य दिता वाकणटा दिनवासता. म्हज्या मोगाचनो एक घडी म्हज्या फाटल्यान म्हणा इजाया प्रवाद पुस्तकान 40:10 सांगात म्हज्या फाटल्यान म्हणा भियानाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे भियानाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. खबर नाका कित्याक हांव तुजो घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. खबर नाका कित्याक हांव तुजो हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका घटाय हांव तुका मजत दिता. हांव तुका मजत हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका घटाय हांव तुका मजत दिता. हांव तुका मजत म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान मुझ्या जैतेवंत उजव्या म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान मुझ्या जैतेवंत उजव्या हातान म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान मुझ्या जैतेवंत उजव्या तुका हातान हांव सांबाळटा. तुका हांव सांबाळटा. तुका हांव सांबाळटा. तुका हांव सांबाळटा. ओली 13 म्हणटा कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव. कित्याक हांव सर्वेस्पर हांव तुजो तुजो देव. उजवो हात धरता. हांव तुजो उजवो हात हांव तुजो धरता. उजवो हात धरता. हांव तुजो
उजवो हात हांव धरता. तुका सांगता हांव तुका सांगता. हांव तुका सांगता हांव तुका सांगता. भिया नाका हांव तुका आदार दितालो भिये नाका हांव तुका आदार भिया दितलो. नाका हांव तुका आदार दितालो भिये नाका हांव तुका आदार भिया दितलो. नाका हांव तुका आदार दितालो भिये नाका हांव तुका आदार हांव दितलो. तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस पोर हांव तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस हांव पोर. तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस पोर हांव तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस पोर. अर्गा तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू. या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार बसवणेच्या उतरा खातीर तुझ्या बसवण्याच्या उतरा हांव खातीर तुका अर्गा दिता हांव तुका अर्घ दिता. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. तुका हांव स्तुती करता तुका हांव स्तुती करता. तुझी ही बसवणी तुझी ही म्हज्या बसवणी काळजांत हांव दवरता म्हज्या काळजांत हांव दवरता. मगाच्यानो प्रत्येक अपूर्वयशे उतार आमी ह्या सकाळीचेर वाचला कित्याक म्हणल्या विशयांत हांव तुमकां एंडा कळीत करता. हर सकाळी एक उतार आमच्या मतीन दवरूंक जाय. हे बसवणेचे उतार सगळें नेगेटिव्ह फेल एंड म्हणटा आसतना देव थंयतन एक किर्लाशें करता एक किर्लाशें करता. सगळें मुक्त जालें म्हणटा आसतना देव थंय कितें म्हणून उपजयशिता. कित्याक देव कांय नातल्यान तावन उपजयतलो देव जावन आसा. देव कांय नातल्यान तावन कितें म्हणी एक वयर हाडटलो देव जावन आसा. हांगा पळया अपूर्वयान दंतच्या कृत्यांत 22:14 म्हणटा लिस्टांत एक पांगळो मनीस बसून आसलो. तो जल्मातवनच थोटो जाल्ल्या निमती तो केदींच चलोंक नातलो. म्हळ्यार जल्मातवन थोटो जाल्ल्या निमती तो केदींच चलोंक नातलो. चलची आशाय तेजे भितर नातली. जांफरो चलता म्हणजे स्वप्नांत ती पळोवंक ना. जांफरो म्हळ्यार जल्मातो थोटो जावन आसलो. पण उतार म्हणटा की वळी 9 आनी 10 म्हणटा अशें बसून आसता पावलाच्या उतराक तो कान दिवन आसलो. पावलाच्या उतराक तो कान दिवन आसलो. पाऊल शिकोवन दिता आसतना पाऊल जेजूचें नांव परगटणी करता आसतना पावलाच्या उतराक ध्यान दिवन कान दिवन आसलो. त्या खातीर हांवें आतां ते उतार रिपीट करयले कित्याक आमचे जिवीत भरवोसो देवाच्या उतरान मात्र उपजाता. आमच्या जिवितांत भरोसो देवाच्या उतरान मात्र साध्य आसा. म्हज्या मगचनो युट्यूबार टेस्टमनी दिल्ल्या 16 वर्सां भुरगीं जायनासतना वाजडपण जियेतेल्या एका स्त्रियेन दिल्ली टेस्टमनी अशी आसते की म्हजी जिवीत भुरगीं जायनासतना रावची होप म्हणल्यार डॉक्टर म्हणून साध्य ना. इम्पॉसिबल. साध्य तुमी कितली टेस्टमनी आयकलां जायते आसतना डॉक्टर म्हणल्यार जायना. तसल्यांत देवान घडयलें ताका म्हणटा देव. देव विस्वासी. जांफरो आज तुजी कॅन्सर बरी जावना आनीकचे जांफरो तुज्या जिवितांत बऱ्यापण ताणें लाभयलास. कितें ना कितें तुज्या जिवितांत ताणें बरें केलास. कित्याक देव बरो. साम 119 वर्स 68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें ते मनशा कुळाच्या जिवितांत करता. कोण जावं देव बरो. देव बरो. देव बरो. बरो आनी बरें ते मनशा कुळाच्या जिवितांत करता. म्हणजे मग देव कितें अन्याय करिना. देव पक्षपाती न्हय. परत उडा आसतना ही भयण म्हणटाली म्हाका ब्रदर हांवें 5 वर्सां मागणें करचें सोडलें. 5 वर्सां देव कितें सगळ्या म्हज्या इश्टीक आनी सगळ्या म्हज्या फ्रेंड्सां भुरग्यांचे तेणें मेळ्ळें. म्हाकाच कितें ना. हांवें तें व्हडलें पातां कितें केलां कांयच ना. तांकां भुरगीं दिलां. हांवें इतली रिती केलां मागणें केलां. आयताराचे मिसाव येता. हप्त्यात वेळ आसतना मिस चुकायना. वेळ आसता मिसाव येता. म्हज्या फ्रेंड्सांनी कांयच ना. ती तितले व्हडले मागण्यान ना. तांकां 2 भुरगीं 3 भुरगीं दिलां. म्हाका वांजडपण. हांवें कितें केलां 5 वर्सां हांवें मागणें करूं ना. आयताराची मिसाव येताली सगळ्याच्या नांवा खातीर जाल्यार तितले म्हज्या मोतीन नातले. एकच म्हज्या मोतीन देव पक्षपाती. म्हाका न्हू बिलकुल देव पक्षपाती न्हय. उडा आसतलो. दुसरें आमच्या पथका प्रमाणे देव वेव्हारीक करिना. देव राखून रावतलो. देव वेट करतलो. देव वेंगेन घेतलो. देव दळण दुखां पसून काडटलो. देव बक्षितलो. देव हर एक घडी त्यो बरें जायशें म्हणून आशेतलो.
हांगा पळय पावलाच्या उतराक हो थोडो व्यक्ती जल्मांतून थोटो जावन आसलो बरेक देवाचे उतर पावलाच्या तोंडांतल्यान आयकते आसलो साम 107 वर्स प्रत्येक 20 उतार आमकां म्हणटा की भोव आपूण आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. ह्या दिसांनी हांव पळयता कितले लोकांचे टेस्टिमनी देवाचे उतार आयकून येवकरिस्तांतल्या जेजूचेर नदर लावन पातका पश्चाताप करून एक नवी जिवीत जोन घेतल्या द्वारे कितकांय लोकांच्या जिवितान अद्भुत आनी अचापात्या सम्यान केला. कित्याक पाताक केदार पयस करताय देवसराक केदार धांवडयताय कोणे केल्ल्या देवसराक न्ही आमचे भितर आसल्या देवसराक हर्ट फिलींग दुस्मान काय बेद्देपण अनिश्कळपण साडयाळपण मोसोर म्हज्या मोगाचेर असल्या देवसरा तूं धांवडायताय राजी संधानाच्या ते कुरपेन तूं भरताय तक्षण देव ते जिवितान हे वर्ते काम करता कित्याक देव विश्वासी. त्या खातीर म्हणटा साम 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. आज ताच्या उतरान जीव आसा कित्याक हांव हर एक दीस म्हणटा कित्याक हो बायबल जिवीत असो बूक आनी तूं जिवीत आसा. ही भयण म्हणा लागली लास्ट ब्रदर तुजे कोणे लिंक धाडले 3 तावन 4 मागण्यान भाग घेतले. हर एक डिकन्साच्या तोंडांतल्याची उतरां हर एक याजकाच्या तोंडांतल्याची उतरां हर एक आराधना वर्ड ऑफ गॉड आयकता म्हजो भावार्थ घट जालो. देव पक्षपाती न्हय म्हण कळले. हांवें पश्चाताप केले परतून त्या देवाच्या मोगात एक सौ रावली. मात्र न्हय की हांवें सदांच म्हजे पर्सनल मागणे 1 घंटो मागणे करून सुरू केले. हर एक दीस बायबल वाचून सुरू केले. बायबल वाचता आसतना हांवें निर्धार केलो हर सकाळी जेजूक मेळो आनी जेजूची कूड हांव म्हज्या जिबेर घेतली. म्हज्या काळजांत जेजू स्वागत करतली. तो जेजू एक अजाप एक अद्भुत एक कितें म्हणून बरें नवें कार्य तो जेजू करतलो म्हणून हांवें विश्वास दवरले. म्हजे विश्वासा प्रमाणे देवान केले. म्हाका आपूरबाईचे 16 वर्सां उपरांत देवान भुरगें दिलें. म्हज्या मोगाचेर आमी चिंतच्या बरी देव न्हय देव चिंता ते बरें आनी बरें ते तो मनशा कुळाच्या जिवितान करता. त्या खातीर हांगा म्हणटा गे पळय अशें बसून आसता पावलाच्या उतराक तो कान दिवन आसतो. पावलान ताकाच पळयलो आनी गूण जावचे सारको ताका भावार्थ आसा म्हूण समजून व्हडल्या ताळ्यान ताचे लागीं म्हणलें तुज्या पांयाचे नीट उबो राव. तो थोडो सट्टकन उठलो आनी चलो लागलो. जल्मांतून थोडो होपच ना आशाच ना चिंतुकी ना बट एक पावलाच्या तोंडांतल्यान पावल पवित्र आत्म्यान भरून ह्योच बायबल प्रीच करता आसतना हेच देवाचे उतार दिता आसतना ताणें भोव आपूरबायेन ध्यान दवरलें देवाच्या उतराचेर. पावलाक कळ्ळें जिवितान गूण जावची कितेंय आज संभव आसा कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतर तुजे भितर रित्ते आसा तो भावार्थान घट सत्य आसा भरोसो तो जेजूचे दवरते आसा. ताका पावल म्हणटा गे उठ तुज्या पांयान सट्टकन तो उठलो आनी उबे रावलो. आज तुमी उठा. आज खंयता अंधकाराच्या काळोखाच्या सत्यता उठा दुबावात उठा अस्कत भावार्थात आमचो भावार्थ घट करया. जेजू आमच्या सणात आसा. ह्या फेंतकोस्ताच्या तयार आसतना कशें ह्या जेजूच्या नांवान पावलान फरमायलें की आपूर्वेन म्हणालो पावल जेजूच्या नांव उठ. तक्षण थोंट्याच्या जल्मांत थोंट्याच्या पांयांक बळ मेळ्ळें. आज आत्मीक बळ दिवचो जेजू कुडीचे बळ दिवचो जेजू पातका पाटक नवे जिवीत हाडूंक आज सकत दिवचो जेजू आमच्या मदें आसा. ह्या सकळच्या भावार्थान मागया विश्वासान मागया आमेन. ह्या गायनान भाग घेवया म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान हांगा 4 टेस्टिमनी आपूरबायेन हांगा वाचता आसतना आयकवया कित्याक आनी वायज मेसेज घाला आमकां. तर प्रत्येक तरान आमी टायम चड वेता म्हणून वाचून सदां आयकया आनी आमचो भावार्थ घट करया. आनी जेजूस आमच्या सांगात आसा तो आमकां आदार दिता. हे भावार्थान आमी पाटया भावार्था लागीं आमी भावार्थान दिसान दीस भावार्थाच्या पावंड्यार एक मेट करया आनी फेंतकोस्ताच्या तयार आसतना त्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमी बरोवंक आज मागया. सगलो जेजू समर्पिता कुशीन सरा
सीता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सर हांव ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता सर्व सावदिता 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 सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळोच जेजू समर्पिता ताच्या पांयांक सर पडटा लोकी कुशालाय सर सांडटा काणगे सोम्या म्हाका सर्व सावदिता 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 सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव एवेलिया डिसोजा. हांव म्हज्या सुनेक एक बरें काम मेळचें पासत ब्रदर प्रकाशाच्या टिमांत हांवें पेटिशन घाल्लें. तशेंच बँड्रा थर्सडे मागण्याक हांव एटेंड जाल्लें आनी ते दाडा ब्रदर प्रकाशान सांगलें एकल्याक देव बरें काम हप्त्या भितर फावो करता म्हणून. हांवें तें क्लेम केलें आनी हांवें सुने खातीर मागलें. म्हज्या सुनेक बरें काम मेळ्ळें. ह्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. आनी बऱ्यांतलें काम बरें म्हळ्यार ब्रिटीश कंपनींत बरें काम मेळून ती आतां कामाक लागता. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर आनी म्हज्या दुवेक बरें काम फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळा तुका सोम्या जेजू. होगळा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव लेडवीन डिसोजा बोरिवली रावतां. हांवें परस ब्रेस्तारा म्हळ्यार 25 तारीखेर ब्रेस्ताराच्या मागण्यांत हांव एटेंड जाली. आनी तशेंच थंयसर एडोरेशना वेळार ब्रदर प्रकाशान सांगलें कोणाक तरी मोबायलार गुड न्यूज येता तुमचे मोबायल ओपन करून पळया. पूण ते दाळा म्हजे मोबायल हांवें सायलेंटार दवरल्लें आनी देखून म्हाका ते मोबायल पळोवंक जावनातलें. सगळे मागणे एटेंड केल्ल्या उपरांत हांवें मोबायल उक्तें केलें. पळयतना म्हाका एक मिस कॉल आयिल्लें. तेंय म्हज्या पुताचें. 4 दिसांतून म्हजो पूत म्हाका फोन करनासलो पूण म्हाका उखलूंक जावना. आनी ह्या दिसा म्हज्या पुतान म्हाका फोन केलें आनी हांव म्हज्या पुता लागीं उलयली.
देवान म्हाका हे व्हडलें एक अजाप भशेन केलें, कित्याक हांव पुता कडेन उलोवंक आशेतली आनी 4 दिसान जावन हांव मागून आसली, आनी देवानच म्हाका हें गूड न्यूज दिलें. हें सगळें घडलें ब्रेस्तारा दिसा सांजेच्या मागण्या वेळार, अडोरेशना वेळार हांव मागतली. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगला तुका सोम्या जेजू, होगला तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांवें म्हजे फायल ओपन जावच्या खातीर पेटिशन घाल्लें. हांव कुवेट रावतां. म्हजी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत डिलिव्हरी खातीर हांवें थंयसर नांव दाखल केल्लें आनी तांणी म्हाका त्या फायली खातीर एक पासपोर्ट दिल्लें. आनी थोड्या दिसा उपरांत हांव त्या सायट ओपन करतना हांव पासवर्ड विसरली आनी कितें जाल्यार तें पासवर्ड घातिल्ल्या गुडलें तें क्लियर जायनातलें, ती सायट ओपन जायनातली. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन पेटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तेंच वर्ड ऑफ गॉड हांवें उसान सांगलें आनी त्या वेळार म्हाका ती सखत फावो जाली. आनी 3 दिसां उपरांत परत्यान हांवें ते सायट ओपन करूंक प्रयत्न केले. हांव नेणा कशें म्हाका ते पासवर्ड कळ्ळें की म्हणून हांवें घाल्लें पासवर्ड तें सोमा आसलें आनी ती सायट उक्ती जाली. देवान येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजान तावन अर्गां दितां आनी ताणें म्हाका आशिर्वाद केल्ल्या खातीर त्याच देवाक हांव काळजान तावन महिमा दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगला तुका सोम्या जेजू, होगला तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर रावतां. पयल्या सुवातेर हांव 12वेंत बरे मार्क्स मेळच्या खातीर हांवें पेटिशन घाल्लें आनी म्हाका बरे मार्क्स मेळून हांव पास जाल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. दुसरे सुवातेर म्हजे भयणीक बरें काम मेळच्या पासत हांव मागणें करनच आसली आनी 3 वरांच्या मागण्याक हांव कंटिन्यूस देवाचें उतर उसान सांगून हांव मागून आसली आनी म्हज्या भयणीक आतां बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळ्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. हें सगळें घडलें फकत आनी फकत 3 वरांच्या मागण्या वेळार हांवें रडोन मागलें. देवाक जावं अर्गां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगला तुका सोम्या जेजू, होगला तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. जाणेकले आमचे हात आमी उक्ते दवरया आमच्या मोगाचेर. व अपूर्वाची 4 टेस्टिमनी तुमी आयकल्यात ह्या वेळार. सगळे म्हज्या फाटल्या म्हणा आमचे दोळे धांपया. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 सगळे म्हज्या फाटल्या म्हणा. सर्वीस पोर तुमच्या खातीर झुजतालो, सर्वेस पर तुमच्या खातीर तुम्ही झुजतालो. शांत रावा, तुम्ही शांत राहा, तुम्ही शांत रावा. तुम्ही शांत आयसाया राहा. चॅप्टर 40 वर्स 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोल नसलेल्यांक तो घटाय दिता. बोल नसलेल्यांक तो घटाय दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत बोल दिता, नसल्यांक तो घटाय दिता. बोल नसलेल्यांक तो घटाय दिता. इसाया प्रवादी 27:3-18 पूर्ण सर्वीस पर तुमका दया दाखोवंक पूर्ण सर्वेस पर तुमका दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, वाट पळोवन आसा. तुमची काकूत करूंक तुमची काकूत तो करूंक उरता. तो उठता. कित्याक सर्वीस पर कित्याक सर्वेस न्यायनितीचो देव न्यायनितीचो ताचेर देव भरोसो दवरता ती ताचेर भरवसो दवरता सुभागी. सुभागी. ताचेर भरोसो दवरता ती ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. सुभागी. नीती नियमात 3:22 तांकां भियानाकात, तांकां भियेनाकात. कित्याक सर्वीस पर तुमचो देवच कित्याक सर्वेस पर तुमचो देव तुमच्या पासून झुजतालो. तुमच्या पासून वै झुजतालो. सोम्या जेजू वै सोम्या या जेजू. सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या सगळ्या वेळार देवसराच्या कुतांत्राक सगळ्या देवचाराच्या वाईट कुतांत्राक सत्तेक वाईट सत्तेक आमी भिवचे नाव. आमी भियोनचे म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू. तू म्हज्या पक्षाक आसाय. तू म्हज्या हांव पक्षात तुजेर आसा. पाती येता, हांव तुजेर हांव पाती तुजेर येता. भरोसो दवरता, हांव तुजेर हांव तुजेर भरोसो दवरता. हांव तुजेर भरोसो अर्गा दवरता. तुका सोम्या जेजू. अर्गा तुका सोम्या जेजू. ल्हानशे मागणे आमी करया मोगाळा जेजू. प्रत्येक तरान आज आमी मागता जेजू आमचेले कोणे माग म्हणला ह्या जण एकल्या बाबण्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर सोम्या जेजू. उणे पळोवन अस्कत की आमचे तोंड काड जेजू.
सुमया कितली बाबडी कंगाल जावन आसात हे सकाळची उठोंक तांकां ना पिडेन आसा जेजू आयज तूं दीस कसो वेता म्हणली खंत बेजार आसा जेजू सुमया एक दीस वेस्ट करच्या तुझ्या भुरग्यांचे दया दाखय जेजू तांचे भितर भिरांत कावजिणी असकत काय समाधान अडकळ्यो पयस कर जेजू आयसीयूत आसता व्हेंटिलेटर आसता मरणाच्या त्यांचा लास्ट स्टेजीर आसत्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक तुझ्या पवित्रात्म्यान भर प्रत्येक त्या पिडेस्तांक बरी भलायकी लाभय जेजू आज कोणाचे कार्य आसा जावं फुरो ह्या कार्य वेता आसतना तूं तांकां राखून वर सांबाळणो कार्य कोणाच्या घर आसा त्या कार्याच्या सांगात तूं राव मुझे जेजू खंयचेय उण्यापण पडन अशें तुमचं तांकां भरती कंदी म्हणून तुझ्या लेगी परतून मागता आमेन म्हज्या मगाच्या न्हू प्रत्येक तरान देवाक अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया प्रत्येक हर एका सकाळीचे दनपराच्या मागण्या भाग घेवन लिंक एकामेकाक धाडा एक देवाची उतर तांकां मेळून दी ती भावार्थान घट्स जावं दी आनी जेजूच्या मोगा ते एक जावं रावूं दी ह्या सबरेस्तरा एक वरां तर आमी कावन्सिलींग दवरता एक वरां पवित्र सक्रामेंत विनवण्या खातीर दवरता दयकन कोणाक वेळ आसा येया आनी प्रत्येक तरान ह्या पवित्र आराधना भाग घेवन सांजे 7:30 7 मीस 7:09 विशेष आराधन तुम्हाला जायती बाबणी आसवातेर येवन आसात आनी स्वामीचे दैवी सत येवकरी सत्वरी अनुभव करन आसात वेळ आसता येया आनी त्याची चूक आमी अनुभव करया आमेन परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया मॉर्निंग ब्रदर प्रकाश मुझे साक्स दिवंक आशेता म्हजो चेडवाचो न्हवरो बोटीर वचपाक जायतो तेंप हांगा बेकार आसलेलो हांव मागतालें सदांच सकाळच्या मागण्यांक केन्नाय सांजच्या मागण्यांक ताचें वचपाचें बेगीनूच जाल्यार पुरो आनी बरे भाशेन जाल्यार पुरो म्हूण आयज बरे भाशेन जावं तो वचोन आयज 4-5 दीस जाले देवाक आर्गां दिता जेजूक आर्गां दिता आनी आमी म्हणलेलें टेस्टमनी दितलें म्हूण सो ही म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांव आशेता तो आयज बोटीर पावला आनी बरे भाशेन थँक्यू ब्रदर आनी तुज्या टिमीक देवान साबार आशिर्वादांनी तुका भरूं आनी अशीच आमकां जेजूची वाट शिकोवंक तुका देवान घोटाय आनी बळ दिल्यार पुरो म्हूण मागता थँक्यू जेजस थँक्यू जेजस थँक्यू हॅलो हांव बँगलोर थावन उलयतां म्हज्या न्हवऱ्याक एक 2 हप्ते फुडें हार्टाचे प्रॉब्लम आसा म्हणून डॉक्टरान सांगिल्ली मागीर आमी डिवायन मर्सीक मॅसेज केली म्हाका वॉर्डाक कार्ड दिली 80-90% आसले 2 दिसां भितर ताजे कांयच ना 30% घेवन पावली डिवायन मर्सी ग्रुपाक थँक्यू म्हणटा तांचे खातीर मागता ताणें आमचे खातीर मस्त मागला आतां म्हजो न्हवरो हुशार आसात कांयच तोंदरे नासतना 3 म्हयन्याचे टॅबलेट दिल्यात आनी ब्रगात प्रकाश तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा हॅलो हांव मँगलोर थावन उलयतां म्हज्या न्हवऱ्याक पोरच्या हप्त्यांत ब्लॉक आसा म्हणून सांगिल्ली डॉक्टरान मिशिनांत मागीर हांवें मस्त ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक दिलें वॉर्डाक कार्ड सांगिल्लें सगळ्या कडेन मागूंक दिली दुसऱ्या दिसा पळयतना ना म्हणून जालें हार्टांत ब्लॉक ना 30% म्हणून जाली 90% 80% म्हणून आसली ना म्हणून जाली त्या देखून धन्य देवाक हांव आर्गां दिता म्हजो न्हवरो आतां बऱ्या तरेन आसा बरो आसा हुशार आसात डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा तांकां दाराळ बेसांव घालून दी देवान तांचे आनी अशेंत मागण्या मुंदरसून व्हरून म्हूण देवा कडेन मागता हॅलो प्रीज द लॉर्ड हांव मँगलोर उलयतां म्हाका शुक्रारातान शेनवार म्हणजे मस्त गॅसाचे प्रॉब्लेम आसले शेनवार दीस डॉक्टरा गेली ताणें म्हाका गॅसाचे वखद दिलें तें हांवें काणिल्लें इल्लें समाधान जालें म्हाका सोमारा मंगळार तशेंच कंप्लीटली परतून सुरू जालें हांवें मागीर डॉक्टराक सांगता ताणें म्हाका मंगळार सोमारा दीस म्हाका डबल डोस काणगे म्हणलो तो काणगेलो जाल्यार म्हज्या ब्लड प्रेशर सकयल देंवूं ना देखून ताणें म्हळ्यार एमर्जन्सी वच हांवें एमर्जन्सी गेली थंय चॅक करतना ब्लड प्रेशर चड जालें ताणें म्हाका एडमीट डबल डोस म्हूण ताणें ICUन घालें हांव सगळी रात मस्त क्रॅम्प्स जाली म्हज्या पांयांक रडटाली
म्हजे गोठे तुजेर म्हजी दिसल्या आतां कित्याक तूं देवा म्हजें गोठें कितले वेळ म्हणटा तितले म्हणूनच रावली म्हाका सगळी रात न्हीद येवना मागीर अर्द्यान ती दूख आसताली दुसऱ्या दिसा देवा कडेन मागल्यान दुसऱ्या दिसा मंगळार दिसा म्हाका तांणी 4 वेळार वार्डान घालें वार्डांत हांव आसली 2 दीस मंगळार बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार हांव डिस्चार्ज जाली देखून हांव देवाक आर्गां दितां म्हाका ताणें ताच्या आमुरी रक्तान ताणें म्हाका 2 काण ताच्या काकुच्या दिसांनी तर ताणें म्हाका घरा फाटीं धाडल्या खातीर आर्गां सुची तुका ओगलाप तुका महिमा तुका ससनाच्या ससनाक आमीन